नमस्कार. कथिकेचे नाव तिळो. कथाकार चंद्रकांत केणी. कथिका सादर करता देविता खुळे. तिळो. हारशामुखार उबी राविल्ले कडेन श्रेयान परत एक वेळ सच्चे सवयेन कपलावयल्यान बोट फिरयलें. आतां तेद्या कुडक्याक एक ल्हानशें फोंडकूल पडलां. चवनाचें खीण इल्लें विस्तारलां अशें तिका दिसलें. 50 पयशांच्या नाण्या येदें व्हडलें. कुंडे कुस्कुटा भशेन आपलें भाग्य फळयलें अशें येवजीत लिपस्टिकीचो एक थर तिणें लायलो आनी उपरांत तांबडे पिंजरीचो वाटकुळो तिळो लायलो. कपलाच्या मानान तिळो व्हडलो खरो, पूण दुसरो इलाज नासलो. भायले वाटेन बोवाळ चल्ला. हरशीं मनशां चड नात, पूण सगळोच कुलकुलाट. असल्या सुवाळ्यांची श्रेयाक आतां संवय जाल्या. ते अडेचें हांशें, ते खोचक प्रस्न, सगळे दोळे तिचेर थिराविल्ले उरतले. गिधाडांच्या चोंची सारक्यो त्यो नदरो तिच्या आंगाक तोंपताल्यो. पूण आतां आंगाकय संवय जाल्या. कात वातड जाल्या. ताचें तिका कांय दिसना. निमाणें कोणाची तरी नदर त्या कपला कडेन वतली. मागीर एक वयले चाराचो साळसूट प्रस्न कोणूय एकलो विचारतलो. "तूं येदो व्हडलो तिळो कित्याक लायता?" "म्हाका आवडटा देखून." हारशांतल्या बिंबा कडेन उलयल्ले भशेन करून श्रेयान कपल्याचो तिळो पुसलो. पिंजर तोंडभर जाली. लिपस्टिकीची चिकटसाण नाका पोल्यार पातळ्ळी. मागीर परत ती बेसिना कडेन गेली. थंड उदकाचो पोसो तोंडार मारून शाबू लावन तोंड धुतासर आई भितर आयली. "आजून तूं तयार जावंक ना गो?" तिणें विचारलें. ते अवस्थेंतय श्रेयाक मस्करी येवजली. तोंडाक शाब्बाचो फेणेर चोळटा चोळटा तिणें आईक म्हळें, "म्हाका कसली ताकीत गे. हांव तांकां पळोवंक येवंक ना. तेच म्हाका पळोवंक आयल्यात. बसतलें थोडो वेळ." हे चलयेचे जिबेक हाड म्हूण ना. वेळ प्रसंग पळयनासतना कितेंय उलयता. "बरें बाये, तुका जाय तशें कर, पूण उपकार करून बडबडूं नाका आं." 30 वर्सांचो ध्येय सोजोवंक तिका 30 मिनटां लागतात. 30 मिनटां तरी नाकात. तशें नटप, तशें सजप तिका निखालच मानवना. तिचे वृत्तींतच तें ना. सादेपणाचें एक शालीनपण अशें आसता. हें वळखूंक कलाकाराची नदर जाय. 5 फूट 10 इंच सगळे आंकडे तिका तोंडपाठ आसात. भारत सुंदरीचे सर्ती खातीर फॉर्म भरतना लागतात ते सगळे आंकडे श्रेया तोंडपाठ जाणा. पूण ते वटेन ती केन्ना गेली ना. 4 चौगां सारकी रावपूच तिका आवडटा. शिक्षणांत ती तितली हुशार न्हय. सामकीच ढ अशी न्हय. दिसपांत देवान लांबाय दिवंक नासली जाल्यार चलयांच्या घोळक्यांत ती नदरेंत भरपाची न्हय. कॉलेजांत आसतना तिका जिराफ हो फिशपॉंड मेळिल्लो. सगळे हांसले, पूण तिका तातूंत उणेंपण दिसलें ना. जी गजाल आपल्या गुन्यांवान घडूंक ना तिची लज ती कित्याक मानतली. पूण ल्हान पिरायेसावन आयिल्ल्या गेल्ल्या म्हऱ्यांत उबी रावन आपले परस लांब कोण हें मेजपाची इत्सा तिच्या मनांत सदांच उरताली. कारणय सादें. एक दीस आईन म्हणिल्लें, "आमच्या श्रेयाक घोव सोदतना शिक्षण वा पगाराची वासपूस करचे परस ताचे लांबायेची वासपूस करची पडटली." पूण अशें आसुनूय आपले लांबायेचेर ती कसली ना. बायले परस घोव वेतबर नासलो तरी 4 आंगळां वयर आसचो असो नेम खंयच्या शास्त्रांत सांगला? घोव मोटवो आसल्यार तातूंत लज तरी कसली? आपणे आपणाक विचारिल्ले प्रस्न एकांतांत
बशिल्ल्या वेळार ती आपल्या मनाक विचारताली आनी तांची जाप आपुणूच दिताली. मनाचे चाळे ते, दुसरें कितें? कोण तरी कुडीत आयलो आनी विचाराची तनर तुटली. गळसणिल्लो साडयेचो पदर तिणें सारको केलो आनी तोंडावयल्यान हात फिरावन कपलार दसयल्लीं तिकलीं बोटां चिड्डून घट्ट धरलीं. भायल्या सालांत श्रेयान पावल दवरलें तसो कुलकुलाट थांबलो. एक असह्य शांतताय सगळे कडेन पातळ्ळी. परकी आयिल्ले ते नाटकाचे स्टेजीचेर प्रवेश केल्ले नायिके कडेन पळोवपाचे तटास नदरेंत तिचें आंग आंग तपासतालें. घरचे दुबाव आनी अपेक्षेचे उमळशिकेन खंय उणें उरूंक ना मूं तें तेळून घेतालें. बस तूं, बापायन श्रेयाक बसूंक सांगलें. 10 नदरांच्या बाणांच्या धारांनी शिणून गेल्ल्या देहाक कदेलाच्या आदारान थोडी थाकाय मेळ्ळी. तिणें जमनीचेर थिराविल्ली नदर ल्हव वयर काडून आयिल्ल्या सोयऱ्यांक पळोवन घेतलें. एक कुवाडें सुटलें ना. सगळेच तरणाटे. 3 दादले, एकली बायल. तातूंतलो तो खंयचो? तिका कांय कळ्ळें ना. एकलो इल्लो चड उलयतालो. दुसरे दोगूय थोडेशे नर्वस जावन बशिल्ले. तिच्या मनान घेतलें, हो उलयता तो बायलांकडेन उलोवपाची संवकळ आशिल्लो तो न्हवरो आसचो ना. बंद पातयो जेन्ना उक्त्यो जाताल्यो तेन्ना मुखावयल्या दोगांचीं रुपां दोळ्यांनी भरून येवपाचो यत्न करताल्यो. सगळ्या तरांची उलोवणी जाली. उलयता उलयता वातावरण ल्हव जालें. संकोच आनी परकेपणाचो तणाव ढील जालो. पूण अजून कोणाची नदर कपलावयल्या तिळ्याचेर वचूंक ना. काय वचूनय कोणें विचारूंक ना. तिळो किटकिट्टा, बोट दवरून खरपुचो असो दिसता. पूण तो निखळून पडत म्हणपाची भिरांत. एक बरें, लजेस्त व्हंकलेची तोखणाय जाता आनी लचपाचें निमित्त करून तिळो लिपोवंक मेळटा. आयिल्ले लोक निरोप घेवंक उठले तशी श्रेया उबी रावली. 2 पावलां फाटीं सरली. सुटकेचो उस्वास सोडलो. हे खेपे कोणाची नदर तिळ्याकडेन वचूंक ना. येदो व्हडलो तिळो कित्याक लायलो अशें कोणेंय विचारलें ना. दादले फुडें सरले. बायल फाटल्यान रावली. एक सोपस्कार उरिल्लो. होट भरपाचो. आतां होट भरपाची संवय आईक जाल्या. तिजे कडेन ती तयार आसता. एक खण, त्या खणांत गुलाबी लखाटो, 2 नाल्ल आनी पगड्यांत तांदूळ फुलां. रुप्याचे 2 करंड. हळदीचो आनी कुकमाचो. तयारच आसता. धुवेक कोण केन्ना पळोवंक येतलो हाचो नेम नासता. दारांत आयिल्ले सवायशिणीची होट भरूंक जाय. तिचो मान राखूंक जाय. होट भरली आनी ती तरणाटी बायल आईच्या पांयांक हात लावन पांयां पडली. आईन तिका तोंडभर आशिर्वाद दिलो आनी कुकमांत बुडयल्लीं बोटां ओगीच श्रेयाच्या कपलाक आयिल्ले भशेन केलें. फक्त रीत म्हणून. ते बायलेन कुकमाचो करंड हातांत धरलो आनी आदी आईच्या कपलाक लावन दुसरी चिमटी श्रेयाच्या कपलाकडेन धरली. तिचो हात खिणभर थिरावलो. येदो व्हडलो तिळो पळोवन तिका अजाप जाल्लें आसुंये. कांय उलयली ना. खिणभर येवजिलें आनी कपलार लावपाची चिमटी तिच्या नाकार लावन हात फाटीं काडलो. काय श्रेयाचे कपलामेरेन तिचो हात पावलो ना? एक सांग, तूं येदो व्हडलो तिळो कित्याक लायता? कसल्याय तरी गुपिताचो स्फोट जावचो तशी घरच्यांची तोंडां काळी धवी जालीं. पूण श्रेयान असले अणभव आदीं पचयल्यात. तिणें जाप दिली. कपलाक मांव आसा. ती धाकचे खातीर व्हडलो तिळो लायता. फुडलो प्रस्न विचारपाचें धाडस ते बायलेक जालें ना. ती मातशी फाटीं फुडें जाली. आनी येतां म्हणून मुखार गेल्ल्या दादल्या सांगातान वचूंक गेली. श्रेयाली जाप कोणाक रुचली ना. जें लिपयल्लें तें मुजरत सांगूंक कित्याक जाय आसलें? लग्न जातकच सगळ्यांकच कळटलें आसलें. ते मेरेन धाकिल्ली मूठ. अशें कित्याक सांगूंक जाय आशिल्लें? आवयन तिका विचारलें. त्या प्रस्नांत रागा परस खंत चड आसली. लिपोवंक तरी कित्याक जाय आसलें?
श्रेयाचो परतो प्रस्न. हांव जशी आसा तशी उरतली. हांव बदलूंक सोदिना, फटूंक सोदिना. कोण कांय उलयलो ना. पूण बापायन एक सुस्कारो सोडलो. ताची आतां तिका संवय जाल्या. ती तशीच परत कुडींत गेली आनी हारशा मुखार वचून तिणें तो प्लास्टिकाचो तिळो काडलो. मावा वयल्यान बोट फिरयलें. ते सरसी सगळें भुरगेपण डिमकुऱ्यांनी चलत दोळ्या मुखार आयलें. आजी कुंडे कुस्कुटाची काणी सांगताली. रानांतल्या घरांत कुंड्याचे कुडींत भांगराचे अलंकार कुंडे कुस्कुटाक मेळिल्ले. मोराचेर बसून ते किर्तनाक गेल्ले. परत येतना कपलाक लायिल्लो वज्राचो तिळो काडून दवरूंक विसरले. आज्जेचे मांडयेर झेमता झेमतना श्रेया काणी आयकतालें. फुडें कितें जालें तें समजून घेवपाचे उमळशिकेन दोळे तटास उक्ते दवरपाचो यत्न करतालें. पूण जडाविल्ल्यो पातयो ते बंद करताल्यो. आजी सांगताली, रान्नींतलो इंगळो कपलाचेर दवरलो तो असो चकचकत उरलो. श्रेया न्हिदलें. गाढ न्हीद, पूण मनांत इंगळो उरलो. आज्जेन केल्ल्या चकचकीत वज्राचें वर्णन कानांत घुमत रावलें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं रांदचे कुडींत कोण नासलो. 7 वर्सांचें श्रेया एकलेंच रान्नी कडेन गेलें आनी सगळ्यांक विस्मीत करपाचें येवजून इंगळो कपलार दवरलो. त्या इंगळ्याचो हो पर्वकाळ. कुंडे कुस्कुटाचें भाग्य उजळ्ळें. श्रेयाच्या वाट्याक मात तेन्नाच्यान कुंडे कुस्कुटाची जीण आयल्या. आतां अशेंच घडटा. जुयटा जुयटा लग्न मोडटा. कपलावयली माव नडटा. कोणाचें सांगूं येता. हे मावेन घडये तिच्या नशिबांत वेगळेंच कितेंय बरोवन दवरिल्लें आसुंये. देव बरें करूं.